गोंयाक भाजी चडशी बेळगांवची, हांगा पिकता ती गांवठी भाजी. मात आतां वाळपय सत्तरींत सुद्दां अस्सल कोबी पिकपाक लागला. सुफियान शेखान सत्तरींत कोबीचो प्रयोग यशस्वी केला. ताणें बेळगांवाक कोबीचें प्लांटेशन पळयल्लें. आतां तो वेवसायीक पांवड्यार कोबी पिकयता. शेतकी खात्यान सॉयल टॅस्टींग आनी बाकीचो तंत्रीक आदार करचो म्हूण तो रावला. सत्तरीचे सुफियानाची सक्सेस स्टोरी. वाळपयचो तरणाटो सुफियान शेख, शिक्षण 10वी मेरेन, मात करियर यशस्वी शेतकार. तरेतरेच्यो भाजयो तो पिकयता. कर्नाटकात वचून ताणें कोबीचें प्लांटेशन पळयलें आनी आपल्या शेतांत प्रयोग करून तो वेवसायीक पावण्यार यशस्वी केलो. हांव एका हातून कर्नाटकान गेल्लो भागान आनी कोबीज प्लांटेशन तिच्यान केल्लें. म्हाका ती पळोवन बरें दिसपाक लागलें. तेन्ना हांवें म्हाज्या मनान दवरलें की हांवें गोंयान करून पळोवया म्हणून. आनी हांवें चडश्या लोकांक विचारलें. लोक म्हाका बरें एग्रिकल्चर सांग ऑफिसर बी सांगपाक लागले गोंयान जायना, सक्सेस ना म्हणून. पूण हांवें प्रयोग करया म्हणून हांवें हाडून लायले 300 कॉबीजेचे प्लांट हाडले आनी लायले. जाल्यार म्हाका ते सारें घालपाचे पयलीं म्हाका ते 5.5 किलोचो कॉबीज अशें येवपाक लागले मोठे बरे. तेन्ना हांवें ते हॉर्टिकल्चर हेल्यान ते म्हणपाक लागले येदे मोठे कॉबीज म्हणलो गोंयान खपपाक डिफिकल्ट, तूं हॉटेलां सोदपाचें पडटलें म्हणलो मातशे बारीक हें कर म्हणून हांवें ते इंटरक्रॉपींग म्हणून आनी थोडे हाडून लायले. जाल्यार म्हाका 3 ते 3.5 किलोचे कॉबीज कितें घालिनासतना, म्हणजे फर्टिलायजर ना, कसलो स्प्रे ना, कितें ना दिवपाचें पयलीं 3.5 किलोचो कॉबीज येयलो. आनी आतां सादारण 2.5 ते 3 टन हांवें कॉबीज विकली मार्केटांत. पयलेच फावट सुफियानान 2.5 टन कोबी पिकोवन विकले. कोबी खातीर इनवेस्टमेंट सामकें कमी आनी फायदो चड. ह्यान फुडें कोबीचें मोठ्या प्रमाणांत पीक घेवपाचें ताणें थारायलां. एका प्लांटाचे 80-27 रुपया मेळटा. 3 किलोचो कॉबी येता, 2 किलो धरले 18 रुपया मेळटा. 100 हेजे जाले 1800 रुपया तुमकां मेळ्ळे. 70 रुपयान 1800 रुपया जोडूं शकता तुमी कितें खर्च करपाचे पयली. बेश्टे प्लांटींग इंटरनल क्रॉप म्हणून तुमी लावपाचे ते. सुफियानान ह्या उत्पादना खातीर सबसिडी वा हेर सरकारी स्कीम घेवंक ना, पूण सरकारान सॉयल टेस्टींग वा हेर तंत्रीक मदत करची म्हूण ताची अपेक्षा. ते वेजिटेबल प्लांटेशन करपाक 2.5 लाख खर्च आयलो. सो तुवें कितें सबसिडी बी क्लेम केली? ना, हांवें सबसिडी क्लेम करूंक ना. हांवें म्हाजो एक हें आसा, हांव सबसिडी खातीर कितें करिना. हांवें हें सगळें कितें केलां तें 1 रुपया सबसिडी घेवन अशें कितें करूंक ना. हांवें म्हाजे सायड बाय सायड बिजनस चलता, डेरी बिजनस आसा म्हाजो आनी काजी बिजी अशें आसा. तेतून ते तेतूंतले पयशे थोडे थोडे वाचून हांवें हें केलां. म्हाका इंट्रस्ट ना जे गोवोरमेंटान सबसिडी घेवन करपाचें हें तें म्हाका इंट्रस्ट ना. म्हणून हांवें म्हाजी एक उमेद म्हाजी की जमनीन कितें तरी रोवन काडून विकपाचें. आनी म्हाका बरें दिसता सकाळीं फुडें येयलो म्हाज्या फार्मान पावले बिले. आमकां एक बारीकशें हांगासर लॅब जाय, सॉयल टेस्टींग लॅब. मागीर झाडांक कितें जालें काय इमिडियेट तेजें कितें तरी औषध मेळपाक जाय अशें कितें एक अवेलेबल जाय. आमकां तें सोदपाक कोल्हापुरान नाजाल्यार हांगासर बेळगांव वचपाचें पडटा फर्टिलायजर नाजाल्यार तें स्प्रे हाडपाक. तसली हांगासर ती अवेलेबिलिटी कांय ना. ती सरकारान ती करपाची. प्रुडंटा खातीर वाळपयच्यान देवेंद्र गांवकार. मडगांव शारांत पावसा पयलींची कामां मार्च म्हयन्यांत सुरू जाल्यांत म्हूण थंयचो सीओ सांगता. पालिकेन खंय चडशा वॉर्डांतले नाले उसपिल्यात. उरिल्लीं कामां नेटान करपा खातीर आनीक 50 कामगार घेतले म्हूण तावडे सांगता. दुसरे वटेन मडगांवांतले कोयरान भरिल्ले नाले आनी गटारां दाखोवन एक्टिविस्ट पालिकेच्या नांवान बोवाळ मारतात. And some of the works that work of visiting so first month first, this month first March somewhere some of the works, the cleaning of gutters, cleaning of drainages are going on with existing our staffs. Now I am engaging 50 laborers. I already floated one tender and the moment tender will be open and when agency will get 50 laborers agencies we are going to give work all 25 wards to clean the gutters, to clean the drainages, to clean that small nalas. As far as further preparation is concerned, in the chamber of our chairperson we call meeting of all our stakeholders. Ata he nale palyat CEO sangta ek paristhiti baltich. I am right now here at this nala in old market very close to Soza Bakery, which is connecting the main thing to the outlet. This I have been observed that the municipality has still not started the pre-monsoon work.
and this nala needs immediate cleaning, because if this nala is not clean, definitely the water will, there are chances of the water going at the road level. It has always been said that the municipality will do pre-monsoon cleaning, they will do this, but this time it has not been done. Therefore, I request the Marga Municipal Council and the Chief Officer Sri Tawde to immediately deploy the municipal staff to get this nala clean, because this is very important. This is the main nala that is connecting the water from Old Market away from the city. Prudenta Khatir, Madgao Chan, Savio Dias. Give a break.